पळय कितें आसा, काल आमी म्हाका दिसता रातचो आमकां पयर व्हिडिओ जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना व्हिडिओ मेळटकूच हांवें अमिता कडेन म्हजें कम्युनिकेशन जातकूच पयलो फोन डीजीपीक केल्लो आनी डीजीपीक हांवें सांगलें असो असो व्हिडिओ आसा ते एस्केप एक्युज्डाचो आनी आय वॉन्ट टू प्रोवायड इट म्हणून सो दॅट इट हेल्प्स द पुलीस टू नॅप द एक्यूज म्हणजे तो एक्यूज जो पळा ताका धरपाक पुलिसांची मदत जाली म्हणून म्हाका हँड ओवर करपाक जाय म्हणून आनी हांव म्हणलें हो मिडियाकूय दितलो कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय कित्याक भितर खूब सेन्सिटीव हें आसलें इन्फॉर्मेशन सेन्सिटीव इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार तातूंत बीजेपीचो MLA आनी जो डेप्युटी स्पीकर आसा जोशुआ डिसोजा ताजें नांव ते एक्युजान घेतलेलें त्याच प्रमाणे ते व्हिडिओन एक्युजान सांगलेलें की आपूण हांगासल्यान पळून वचूंक ना आपल्याक पळयला म्हणून 2 टिमी पुलिसाच्यो घेवन गेल्या म्हणून एक पयली गेली टीम एक मागीर गेली आनी आपल्याक SP क्रायम जो आसा गुप्ता तशेंच ताणें DYSP सुरज हळर्णकाराचें नांव घेतलेलें आनी बाकीचे ताणें सांगलेले SITचे ऑफिसर्स इनवॉल्ड आसले तशेंच लोक क्रायमाचे ऑफिसर क्रायम ब्रांचाचे ऑफिसर्स इनवॉल्ड आसले तांच्यांनी आपल्याक मारलो इन प्रेझेन्स ऑफ जोशुआ बी म्हणून तांच्यांनी खूब सांगलां विच इज अ व्हेरी सिरियस थिंग प्रॉपर्टी कितें तरी ताजे नांवार कर नाल्यार एनकावंटर करून उडयतले म्हणून अश्यो गजाली गोंयान केन्ना घडनासल्यो आनी ह्यो आतां घडपाक लागल्या आनी आमी परत काल सांगलेले प्रमाणे जे प्रकरणान आनी जे तरेन तो ते लोकपांच्यान भायर सरला ते फुटेजी वयल्यान क्लियर दिसतालें की तो पळून वचून ना ताका फूल ऑथॉरिटीन ते लोकपांच्यान भायर काडला म्हणून आनी तीच गजाल तो सांगता एक्यूज पण आमी ते एक्युज्डाचेर हाजेर वचूया नाका आमी फॅक्टाचेर जर गेले जाल्यार आमी ते DGPचे नजरेक हाडले मिडियाकूय तुमकां ब्रीफ केले सगळ्यांक तुमकां तो व्हिडिओ बी ते दिले आनी तशें करता आसतना म्हाका दिसता जे सत्य आसा ते लोकांच्या फुडल्यान येवचें आनी आज जी गोंयान लॉ एंड ऑर्डराची परिस्थिती जी आसा ती लोकांक कळची दुर्दशा कितें जाल्या ती हो ताचो हेतू आसलो म्हाका प्रेस आमचे जाता कंप्लीट सगळे तुमी फुडल्यान आसले DGPचो परत फोन आयलो आनी DGPन म्हाका सांगलें की म्हाका DIG कॉल करतली म्हणून शर्मा म्हणून आसा ती म्हणटा म्हणसर म्हाका DIG जी आसा शर्मा तिचो फोन आयलो तिणें म्हाका सांगलें तूं खंय आसा हांवें सांगलें हांव पणजे आसा आनी आपल्याक तो व्हिडिओ म्हणपाक लागले की जाय तुजे कडल्यान हांवें म्हणलें हांव दिता व्हिडिओ तुमकां तो सो तिणें म्हाका DIG शर्मान सांगलें की DYSP तुका कॉन्टॅक्ट करतलो PI कॉन्टॅक्ट करतलो आनी तो व्हिडिओ ताका दी म्हणून हांव मागीर घरा कडेन म्हज्या वचपाक भायर सरलो परवरी जेन्ना पावलो तेन्ना म्हाका PI दिपक पेडणेकाराचो फोन आयलो की आपल्याक DIGन मॅडमान सांगला म्हणपाक लागलो की तो व्हिडिओ तुजे कडल्यान कलेक्ट कर सो हांवें म्हणलें तूं यो मातसो 11 पयलीं मात यो कित्याक म्हाका न्हिदपा जाय म्हणून मागीर बेगीन उशीर करनाका म्हणून 11 पर्यंत हांवें वाट पयली पुलिसांची पुलीस येवंक ना 11 पर्यंत 11 हांवें DIGक परत कॉल केलो शर्माक आनी तिका सांगलें सेंड युअर स्टाफ टुमोरो आय नीड टू गो टू स्लीप म्हणून कित्याक ते परत येतकूच ते टायम काडटले आसले आनी म्हाका ऑलरेडी ते दिसा स्लायट हेडेक आसलो सो लेट म्हाका दिसता 11:15 सुमार पुलीस आयले 11:30 जावन आयले ते लेट म्हाका नेबर सांगताले आनी ते आमचे मेन गेटीचे भायरूच उरले आनी सकाळ फुडें मागीर हांव परत दिपक पेडणेकारा कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें हांव म्हणल्यार आतां पणजे वता सो यू कॅन कम एंड कलेक्ट त्या प्रमाणे मागीर पुलिसांनी काँग्रेस ऑफिसा कडेन आयले आमकां 11:15चो अपॉयंटमेंट आसलो DGPचो काल तुमी सगळे जाण आसले थंय हांवें तांकां पुलिसांक सांगलें की हांव DGPक मेळटा आनी मागीर तुमकां हांव ते पेन ड्रायव्स बी कितें आसा पळय ते हँड ओवर करता म्हणून व्हिडियोज कितें आसा ते जाल्यार बरें म्हणलें तांच्यांनी आमी आमचें डेलिगेशन सगळे जाण तुलियो बाब वाल्मिकी बाब आसलो फ्रांसीस आसलो आमी गेले DGPक मेळ्ळे तांकां सगळ्यांक ब्रीफ केलें आनी आमचो डिमांड तांचे मुखार परत दवरलो की अशा कंडिशनान जे SP आनी जे पुलीस ऑफिसरांक नेम केल्या क्रायम ब्रांचांनी जांचे ऑथॉरिटीचे अंडर तो कल्प्रीट क्रायम ब्रांचांची कस्टडींच्यान भायर सरून गेला ताका पयलीं प्लेस देम अंडर सस्पेन्शन ऑर एटलिस्ट मिनिमम तांकां थंयचे कार्ड म्हणून दुसरी टीम घाल कित्याक ते सारकें इन्वेस्टिगेट करूंक शकना बिकॉज जावं दे आर द को एक्यूज आतां हें सगळें जाता आसतना सगळें सोंपलें आमचें मागीर आमी तो व्हिडियोज तांकां पेन ड्रायव्स थंय तांच्यांनी अटॅचमेंट केलो पंचनामा केलो आनी ते करता आसतना तांच्यांनी सगळो म्हाका दिसता 1-1.5 म्हाका थंयच केले SDPOच्या ऑफिसान हेडक्वॉर्टर्सान हो स्टेटमेंट जाय जाल्यार कालूय ते कलेक्ट करूंक शकताले कित्याक ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचोच ऑफिसर्स आनी स्टाफ आसले जे तांच्यांनी काल करूंक ना तुमकां खबर आसतलें काल आमी DGPच्या ऑफिसान मागणी केली की मुख्यमंत्र्यान लॉ एंड ऑर्डर फेलियराची आनी वाडटो गोंयान जो क्रायम जाला आनी असल्यो सामक्यो ज्यो गजाली घडटा कांयच कंट्रोल ना पुलीस डिपार्टमेंटाचो जो फेलियर जाला ताची मॉरल जबाबदारी घेवन मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवपाची गरज आसा म्हणून म्हाका दिसता ते आमचे स्टेटमेंटाचे मागीर पुलिशेक डायरेक्शन गेलें की म्हाका समन्स इशू कर म्हणून आनी आज स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक आफय ना जाल्यार हांव ते पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान वता दनपार पर्यंत ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ थंय 1-1.5 पर्यंत आसा तांच्यांनी कित्याक स्टेटमेंट कलेक्ट करूंक ना म्हजो इवन काल ते अटॅचमेंट तांच्यांनी केले ताजो पंचनामा सुद्दां कॉपी मागल्यार म्हाका दिनासली आतांय तुमी पयलीं हांव स्टेटमेंट मागतालो म्हजोच स्टेटमेंट म्हाका स्टेटमेंटाची कॉपी तांच्यांनी दिवपाक ते फाटीं फुडें करताले मागीर आमी प्रेशरायज तांकां केलें म्हणून तांच्यांनी फोटो काडपाक आमकां अग्री केले आनी तुमीच मिडियान फोटो काडले
स्टेटमेंट्साचेर म्हणून ट्रान्सपरन्सी हांचे पुलीस इन्व्हेस्टिगेशनान आमकां खंयच दिसना. अरे स्टेटमेंट म्हजो हांवें दिला, पुलीस ऑफिसर रिकॉर्ड स्टेटमेंट करता, तुजी सायन आसा, तुका म्हजो स्टेटमेंट म्हाका दिवपाक कितें आसा? जाल्यार ट्रान्सपरन्सी म्हाका दिसता खंय तरी आमकां इन्व्हेस्टिगेशनान खंयच ना. आनी आमकां खबर आसतलें बाणास्तारी केसीन जो मेन एक्यूज कोणें गाडी मारला तो थंयच उरलो आनी कोणें अमित पालेकर एडवोकेट म्हणून ताच्या फाटल्यान लागले ताका अरेस्ट केलो. हो सिमिलर प्रयत्न आसा पॉलिटिकल डायरेक्शनान ऑपोजिशनाच्या लिडरांक हेरस करपाचो आनी तांकां टार्गेट करपाचो, हे केसीन तांकां गुंतोवपाचो. म्हाका एक गजाल कळना, हांव जेन्ना डीजीपीक फोन मारून सांगता, व्हिडिओ दिता, सगळे पुलिसाक हेल्प जावची म्हणून, जाल्यार म्हाका हाडून हांगा 2 वरां बसप. आनी आतां हांव डेफिनेटली शुअर आसा की ते नेक्स्ट अमित पालेकराक हाडटले तो इंडियेक येतकूच, कित्याक तांचे कडेन ऑपोजिशनाक टार्गेट करपाक आनी जी मेन मुद्दे आसा ते मागीर लँड स्कॅमाचे जावं, लँड ग्रॅबिंगाचे जावं, कॅश फॉर जॉबाचे ते भरकटोवपाक तांकां ऑपोजिशनाक टार्गेट करून ते डायवर्ट करपाचो प्रयत्न तांचो आसा. कित्याक जर पुलीस सिरियस असले जाल्यार एक गजाल म्हाका सांगपाक जाय, पयर कजिनोन एनफोर्समेंट डायरेक्टरेटाची रेड पडली, तांकां मारले, तांकां भितर घाले, तांच्यांनी भायर येवन पुलिसांचेर कंप्लेन, ते कजिनोच्या स्टाफाचेर कंप्लेन फायल केली. अजून पर्यंत तांकां एक समन इश्यू जमना पणजे पुलीस स्टेशनाच्यान. कित्याक जमना? म्हाका काल एका दिसान 3 समन जाले, ते बी डेटी ताचेर चुकीच्यो आसल्यो, ऑक्टोबराची डेट घाल्ली. आज जाय जाल्यार हांव ही समन स्कीप करूंक शकतालो की तुमी डेट चुकीची घाल्या म्हणून, पण आमकां पुलिशेक मदत करपाक जाय इन्व्हेस्टिगेशनाक आनी तो कोण कल्प्रीट पळा ताका बेगीनचे बेगीन हांच्यांनी धरून हाडचो. हे हेतून हांव कसलेच पॉलिटिकल हें करनासतना आमी वेळार हांगा आयल्या. जाल्यार हें जर सगळें चित्र जर पळयत जाल्यार तांकां सिरियसनस कसलीच ओवरऑल इन्व्हेस्टिगेशनाची ना. कित्याक मुद्दे आनी प्रश्न खूब उपस्थित जातले. आतां म्हाका जें दिसलां ताचे प्रमाणे ते मोबायलूय म्हजो अटॅच करूंक सोदतालो, पण हांवें तांकां सांगलां की म्हज्या मोबायलान पॉलिटिकली सेन्सिटीव डेटा आसा, ते सुलेमानाचो कितें वचून व्हिडिओ हांवें शूट करूंक ना, कर्नाटक हांव गोंयानूच आसा, तो पळा कितलो 12 तारखेक चॅक करा मरे म्हजो मोबायलान रिकॉर्ड खंय तो. म्हजो मोबायल अटॅच करून तुमकां कितें मेळपाचें? हांकां आमचो मोबायल अटॅच करून पॉलिटिकली सेन्सिटीव इन्फॉर्मेशन ऑपोजिशन लिडरां कडल्यान काडपाक जाय. तांकां जे विसल ब्लोअर गव्हर्मेंटान आसता, जे आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करता, ते कोण कोण प्रोवायड करता ते हांकां पळोवपाक जाय. पण हांवें तांकां सांगलां तूं प्रॉपर कोर्टाचे थ्रू डायरेक्शन्स दी, बिकॉज इन दीस केस हांव विटनस आसा, हांव एक्यूज ना हे केसीन, म्हजो मोबायल अटॅच करपाक तुमी. हें म्हाका कितें चल्लां पुलिसांचें म्हणून कांय कळना. हें सामकें चुकीचें पुलिसींग चल्लां. आनी जर ते म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सगळें पळयता आसतले, तांकां दिसत हे भितले आमकां भंय घालतले, असले करून आमी असले स्टुडंट टायमाच्यान कॉलेजींच्यान करून आयिल्ले आसा, काय फरक पडपाचो ना हें म्हाका तांकां सांगपाक जाय. लोकां खातीर जो झगडूंक जाय, आवाज काडपाक जाय, तो आवाज आमी काँग्रेस पार्टी जावं आम आदमी पार्टी, तृणमूल काँग्रेसचे आसा, गोवा फॉरवर्डाचे आमचे बरोबर आसा, ते सगळे जाण ऑपोजिशनाचे काम करतले, लोकांचे विशय घेतले. आनी कितलेय जर तुमकां दिसले आमकां तुमी दडपण हाडटले, भिवयतले म्हणून तुमकां जाता ते करा, आमी भिना. हांवें त्या खातीर म्हाका खूब जाणांनी सांगलेलें एंटिसिपेटरी बेलीक घाल, हांवें तें सुद्दां घालूंक ना. अरेस्ट करपाक जाय मरे, अरेस्ट करा. तुमचे कडेन कल्प्रीट धरपाक जायना. तो पळून गेला, कसो पळून गेलो तो? अडेजांक नाकाबंदी नासली, एक्सपोजिशन चालू आसा, फूल वाटेर सेक्युरिटी आसूंक जाय. अडेजांक तो पळून गेलो कसो? नाकाबंदी कोण आसलो? बॉर्डर क्रॉस केली कशी ताणें? हाजेर कोणाचेर एक्शन घेतलें? आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट मुद्दो तो म्हणल्यार जेन्ना ते एक्युजडान व्हिडिओन SP गुप्ता, DSP तो सुरज हळणकर, बाकीचे पुलीस ऑफिसर आनी मेन म्हणल्यार उपसभापती डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजाचें नांव घेतलां, तांकां हांच्यांनी अजून समन्स कित्याक दिवंक ना? हे कित्याक जोशुआचो हनीमून कंप्लीट जायसर रावल्या? जोशुआ काडपाक जोशुआ कित्याक हाडूंक ना? अरे हांवें तुमकां व्हिडिओ दिला, पयलो तुमी म्हाका समन्स करता, एका दिसान 3 दिता, हाडा मरे तुमी डेप्युटी स्पीकराक. तुमी कितें चल्लां हें? आनी वयल्यान मुख्यमंत्री सांगता इन्व्हेस्टिगेशन जातलें एक्शन. तुवें जर तुमचें सारकें सिरियसनस आसलें, ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान समन्स इश्यू करून SP क्रायमाक हाडपाक जाय आसलो, ताणें DYSP काडूंक जाय आसलो क्रायमाक, कित्याक तांची नांवां घेतल्या एक्युजडान, तांकां ताणें फरार करपाक हांचो हात आसा म्हणून भितर. त्याच प्रमाणे डेप्युटी स्पीकराचें नांव घेतलां, तांकां हाडनासतना तुमी ऑपोजिशन लिडरांक हाडटा. म्हाका दिसता हें BJPचे सबंद देशभर हो चल्ला, ऑपोजिशनाक टार्गेट करपाचें. थोडे लोक भिवून BJPन गेले, आमी त्या कॅटेगरींतले न्हय. तांकां सांगपाक सोदता कितें जाता तें जावं, आमी जें कितें सारकें आसा, लोकां खातीर जें कितें करपाक जाय तें ठामपणे करतले. एक प्रश्न आसा कितें हांवें तुमकां आपयलो, इफ यू कूड हायलायट कितें विचारलें ना, तांच्यांनी म्हाका विचारलें तूं घरान कोण कोण रावता, कितले जाण रावता. हांवें ताका विचारलें हे केसीक रिलेवंट. बरं तूं जे घरान तूं कितले वर्सां रावता? आतां हे कितें टेनन्सीची केस चालू आहा काय मुणकाराची केस चालू आहा? तूं म्हाका ते रिलेवंट विचार मरे कितें तें. फोकस ऑफ द पुलीस हांव तांकां ब्लेम करना, हे PSI आनी PI कोणा तांकां हांव ब्लेम करना, तें सांगता. दे आर अंडर प्रेशर ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी आमकां खबर आहा ते बसून तांकां दिसता की आपूण ते सत्ता परमनंट नासता, ही हांच्यांनी लक्षांत दवरची. फाट करून भोवपाक वेळ लागना. तांकां तकलेक मारल्या सत्ता, तांकां दिसता पुलीस मशिनरीचेर दबाव घालून. आतां ते BJPचे न्हयच म्हणटा मरे ते. हां एक्सेप्ट केला तांच्यांनी कसली गजाल. हांवूय म्हणना की त्या चोराचेर विश्वास दवर म्हणून, पण ते चोरान हांव इतलेंच म्हणटा चोराचेर विश्वास दवर म्हणून आमी सांगिना. हांव इतलेंच सांगता ते चोरान जर पुलीस ऑफिसराचे आनी तुजे उपसभापतीचें जर नांव घेतलां, ताका हाडलो तुमी,
ताका इन्व्हेस्टिगेट केलो तुम्ही हांवें व्हिडिओ दिला म्हाका दाखयता ते प्रिंटर तांची चूक ना रे ते पुलीस स्टेशनाची दुर्दशा पळयान विकसीत भारत म्हणटा ते बाबड्यांनी म्हाका दिसता आपले पयशे खर्च करून ते पुलीस स्टेशन सारकें केला ही परिस्थिती आसा तांची तांकां कितें ब्लेम करतलो पण तांचेर प्रेशर आहा तो तितले दिताले खंय रावता कितें रावता आनी मागीर तूं कितल्यांक अमितान तुका सांगलें व्हिडिओ तुका खंय मेळ्ळो कसो मेळ्ळो तें तांच्यान मेळ्ळो कसो पेंट ह्यो तांच्यान गजाल हांव तांकां डिटेल सांगला अरे तुमकां हांवें त्या दिसा हाडून सगळ्यांच्या फुडल्यान तुमकां दिवंक ना शेअर करूंक ना आपालिपा करपाचे भितर कितें आसा आमचें इंटेन्शन आसा की जो कोण पळा ते लँड ग्रेबिंगान सिरियस केसींनी इनवॉल्ड आसा आमी सदांच सांगता आज गोंयकाराची हालत जाल्या गोंयकारांक फुडें जमनी मेळपाच्यो ना हे हजारांनी स्क्वेअर मिटर जमीन लँड ग्रेबिंग करतात आनी तातूंतले थोडे जाण सुटलेले बेलीर सुटलेले आज सीएमाच्या बंगल्याचेर फावटी मारतात ते चॅक करा मरे कित्याक फावटी मारता ते हां तांकां तुमी विचारना मरे आनी फक्त एक भ्रम निर्माण करप काल ते 2 वर्सांचे केसीन कसले प्रतिमांक अरेस्ट केला ताका पोलीस स्टेशनाचेर सो बेजिकली दीस इज ऑल डायवर्शनरी टॅक्टीक आमी राहुल गांधीचे सोल्जर्स आमचे बरोबर सगळे ऑपोजिशन पार्टी आज ठामपणे आसा आमी कांयच भिवपाचें ना आनी जें कितें आसा तें क्लियर ट्रान्सपरंट आसा जें कितें इन्क्वायरी जाय तांकां करुनी वी आर ओपन फॉर म्हाका विचारलें हांवें तूं म्हणलें म्हजो मोबायल मागता हांवें म्हणलें ताची रिकॉर्डिंग केल्यार म्हाका अरेस्ट कर मरे म्हणलें आतां तूं नेम म्हाका अरेस्ट कर तुका कितें प्रॉब्लम हांव म्हणलें आसा पळय म्हाका आफोम ना पण सांगता तुका दे बेजिकली पळय दे वॉन्ट टू टार्गेट द ऑपोजिशन लिडर्स नथींग एल्स बिकॉज तांचे कडेन मुद्दे ना ऑपोजिशनाक टार्गेट करपाक आपले कर्मां लिपोवपाक ऑपोजिशनाक टार्गेट करप इतलेंच आज बीजेपी सरकारा कडेन उरलें सुनील काल सीएमान हेडोनार एक असो स्टेटमेंट केला की जे कोणाक हो व्हिडिओ मेळ्ळा कोणा कडल्यान येयला तेंचेरूय इन्क्वायरी जातली तेंचे हे जातले तुमकां हांव तीच गजाल सांगता काल जेन्ना हांव दनपारचो 1 ते 1:30 पर्यंत पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान प्रेजेंट आसा डीजीपी फुडल्यान प्रेजेंट आसा हांगासल्या स्टाफान ते व्हिडिओ पेन ड्रायव्ह अटॅच केल्या डीवायएसपीच्या ऑफिसान बसून ते मोमेंटाक हांवें ताका आतां विचारलें अरे हो स्टेटमेंट म्हणल्यार तुवें काल रिकॉर्ड करपाचो आज म्हणल्यार सगळ्याचो टायम वाटोवपाचो तो म्हाका आमकां डायरेक्शन मागीर आयलें थंय हांवें थंय स्टेटमेंट केलो की मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवन रिजायन करपाची गरज आसा म्हणून ताचे मागीर हांकां डायरेक्शन आयलें सर समन्स कितले येयल्या तुमकां म्हाका 3 समन्स आयल्या एकाच दिसान ते बी व्हॉट्सॅपाचेर समन्स म्हणटा ते प्रिंटेड लोकल पुलीस स्टेशन कोण हांव ते घरा घेवन येवपाचो म्हाका व्हॉट्सॅपाचेर आयल्या हांव जाय जाल्यार आज ती चुकीची डेट म्हणून येनासा रावंक शकतालो पण हांव आयला कित्याक तांकां जर मदत जाता ती जावनी म्हणून बरं कितली क्वेश्चन येतले तुका इन टोटल ती आतां मेजूंक ना हांवें सुनील आयज तुजे एमएलएज ना प्रेसिडेंट ना तुमच्या वांगडा कोणूच ना तुमच्या वांगडा म्हाका दिसता हय मात काँग्रेसी कडेन म्हणून कोण तरी आसूंक जाय न्हू काँग्रेसीचे पार्टीचो व्हायस प्रेसिडेंट बाकीचे आसा सगळे जाण आमचे लिडर्स आसा अलायन्स पार्टनर आसा सगळे जाण इन टच आसा आनी त्याच बरोबर म्हाका दिसता कॉमन गोंयकार आमचे बरोबर आसा कोण आसा और कोण ना बरोबर हाचो फरक पडना थँक्यू आनी मेन म्हणल्यार तुमी आसा मिडियाच्या बरोबर पुरो मरे आनी कितें जाय थँक्यू हांवें काल तांचे कडेन म्हजे कडेन कितें आसा तें सगळें तांकां दिलां प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करा म्हणून तो परत केन्ना येतले पण म्हजो फोन तांचो कांय बिझनस ना फोनार हांवें गेला शूट केला म्हाका भितर